नमस्कार, कारवार न्यूज़ात तुमका स्वागत करता। चतुष्पथ राष्ट्रीय महामार्ग कामगारी स्फोटक वस्तू वापरून डोंगर काडिल्ल्यान रस्त्या बाजूची घरां वणतीक शीर येवन घर पडच्या परिस्थितीत आसात। चतुष्पथ राष्ट्रीय महामार्ग कामगारी सुरू जावन 6 वर्स जावन गेली, अजूनही कामगारी अपूर्ण आसा। अवैज्ञानिक कामगारी लागून उत्तर कन्नड जिल्ह्याचे समस्त नागरिक त्रास काडचे परिस्थिती आसा, पण महामार्ग करचे IRB कंपनी जिल्हा प्रशासनाल्या कसल्या आदेशाचे पालन करनासतना कासवाच्या वेगान काम करता। राष्ट्रीय महामार्गा बाजून घर उरल्यार बी स्फोटक वस्तू उपयोग करून मदीं आशिल्ले डोंगर फातर काडचे काम करत येयला। तेजेन रस्त्या बाजूचे आशिल्ले घराक शीर येयलात, पण घराच्या मालकाक IRB कंपनीन अजूनही कसलोच परिहार सुद्धा दिलो ना। कारवार तालुक्याच्या माजाळी गांवगिरी हांगा मायनहोळा लागीं आशिल्ल्या महामार्गाचेर 2 व्हड डोंगर आशिल्ले, ते डोंगर ब्लास्ट करून काडले। ह्या डोंगरा लागींच 2-3 घरां बी आशिल्लीं। ब्लास्ट केल्ल्यान हांचे घरा वणतीक शीर येयला। 2016 सालांत IRB कंपनीन माजाळी गांवगिरी मायनहोळा लागीं व्हड प्रमाणात ब्लास्ट केल्ले। तेजेन स्थानीक लोकांन विरोध बी व्यक्त केल्ले। तेन्ना स्थानीक लोकांच्या घराक लुकसाण जाल्यार परिहार दिवचो भरवसो IRB कंपनीच्या अधिकारीन दिल्लो। गांवगिरी लक्ष्मण देसाई हेमगेल्या घराच्या वणतीक शीर येयला, पण कंपनीन तात्पुरती दुरुस्ती करूंक थोडो परिहार दिल्लो, पण हे घर आता दुरुस्ती करच्या परिस्थितीत बी ना आणि काही दिवसांत हे घर जमनीक लागची शक्यता जास्त आसा। मुख्य म्हणल्यार हे घर केन्ना पडतले सांगू जायना, तेजेन ह्या घरात बी रावूंक भंय आसा। IRB कंपनीच्या अवैज्ञानिक कामगारी लागून घरां पडची परिस्थितीत पावली, पण कंपनीन अजूनही कसलोच परिहार दिलो ना। IRB ही कंपनी केंद्राच्या एक मंत्रीक संबंधित आसा, तेजेन राज्य BJP सरकार बी ह्या कंपनी विरुद्ध क्रम घेयना। तशेंच उत्तर कन्नड जिल्हा प्रशासनाल्या आदेशाचो बी IRB कंपनी पालन करना। सत्ता आपल्या हातात उरल्यार कितें बी करूंक जाता म्हणून IRB कंपनीची कामगारी आणि दरकार उदाहरण जावन आसा। कारवार तालुक्याच्या मल्लापूर काळिका देवी मैदानाचेर कोणीतरी गाय मान तकली आणि पांय उडयिल्ले बद्दल स्थानिक लोकांन क्रोध व्यक्त करून पोलीस कंप्लेंट दिला। मल्लापूर हिंदूवाड्याच्या काळिका देवी मैदानाचेर गायील तकली आणि पांय पत्तो लागलो। एक सागात गायील तकली आणि इतर अवयव घाण घेवन मैदानाचेर उडयले। हे पळयले स्थानिक लोकांन क्रोध व्यक्त केलो। हेचे पयले मल्लापुरात असली घटना नजरेक येयली नाशिल्ली। हिंदू धर्माचे लोक गायीक गोमाता म्हणून पूजा करतात आणि गायी देव आसा अशें मानतात, पण गाय मान हिंदू धर्माच्या लोकांनी आस्तिक भावनेक धक्को पडला। हे कृत्य केल्ल्या विरुद्ध प्रकरण दाखल करून बेगीन आरोपी सोदून काडूंक जाय अशें मल्लापूरचे हिंदू नागरिकान पोलीस कंप्लेंट दर्ज केला। आणि काल ते गोवा ते केले पोलीस डिपार्टमेंटान परत भरून वयला ते कितें म्हण अजून आमकां तसले माहिती मेळना। इन्व्हेस्टिगेशन जालें तसं म्हण तुमी बी सांगलें तशें म्हण आमी आतां मेरवणी मुखांतर तुमगेलो स्टेशनार येवन आमी मनवी दिवची आशिल्ले। आज जाल्यार तुमी हिंगात येयले न्ही, आज आमगेले हावस बी आसा, तशें म्हण आमी मनवी तुमकां आतां हिंगात दिता सर। तुमी ही मनवी स्वीकार करून घेवन कोण आरोपी असं पळया आणि जातील बगी धरून घेऊन शिक्षा जाऊ द्या म्हणून आमकडे मनवी। वाचून सांग वाचून सांग ಹಿಂದೂ ನಾಗರಿಕರು ಮಲ್ಲಾಪುರ ಕಾರವಾರ ಉತ್ತರ ಕನ್ನಡ ಇವರಿಗೆ ಪೊಲೀಸ್ ಠಾಣೆ ಅಧಿಕಾರಿ ಮಲ್ಲಾಪುರ ಕಾರವಾರ ಮಾನ್ಯರೇ ಗೋ ಹತ್ಯೆ ಮಾಡಿದವರನ್ನು ಬಂಧಿಸಲು ಮನವಿ। ಈ ಮೇಲಿನ ವಿಷಯಕ್ಕೆ ಸಂಬಂಧಿಸಿದಂತೆ ಹಿಂದೂಗಳು ಗೋಮಾತೆಯನ್ನು ಪೂಜೆ ಮಾಡುವ ಮೂಲಕ ಭಗವಂತನನ್ನು ಕಾಣುತ್ತಾರೆ। स्टार इलेक्ट्रॉनिक्स अपग्रेड योर होम। सद्याक ओपनिंग जाल्ले स्टार इलेक्ट्रॉनिक्स हांगा तुमकां घरात उपयोग करचे सगळे विद्युत उपकरण मेळटा। टीव्ही, फ्रीज, वॉशिंग मशीन, मिक्सर ग्राइंडर, फॅन, वॉटर हिटर, कूलर असे तुमकां जाय तसले विद्युत उपकरण अलग अलग कंपनीचे हांगा डिस्काउंट रेटीत मेळटा।
तुमगेले गरजेचे विद्युत उपकरणासाठी तुम्ही भेट द्या. स्टार इलेक्ट्रॉनिक्स, शॉप नंबर 4, साई लक्ष्मी टॉवर, अपोजिट शिवाजी कॉलेज, सदाशिवगड, कारवार. कॉन्टॅक्ट नंबर 0899256369. मोबाईल नंबर 7757952622. निस्ती धरूक समुद्रात घायल्या जाळात 2 कासव मेळ्ळे. निस्तीकारान कासवाक परत समुद्रात सोडले. कारवार तालुक्याच्या माजाळी समुद्र किनाऱ्याचेर जमिल्ले निस्तीकारान जाळात शिरकयले कासवाक सोडून काण परत समुद्रात सोडले. समुद्रात निस्तें मारूंक गेले तेन्ना 2 कासव जाळात शिरकयले. जाळ किनाऱ्याचेर हाण आपले जाळ कापून घेवन कासवाक सुरक्षीत काण घेवन समुद्रात परत सोडले. जास्त निस्तीकार कासव जाळात पडल्यार ताका फुलां काजळ लावन भक्तीन समुद्रात परत सोडतात. ಇದನ್ನ ಆಕ್ಟಿವ್ ಇರ್ತದೆ ಸರೋಜ್ ಹೇಳ कारवार शहराच्या हबवाडा आशिल्ले इस्कॉन देवस्थानात श्रीकृष्ण जन्माष्टमी महोत्सव ह्या पटी 5 दिवस जातलो. उत्सव ऑगस्ट तारखेच्यान सुरू जाला अशें इस्कॉन प्रमुख दामोदर लीलादास यांनी सांगले. बुधवाराक जिल्हा पत्रिका भवनात प्रेस मिटींग करून उलयले इस्कॉन प्रमुख लीलादास ऑगस्ट 18 तारीख पर्यंत सद्दी सांजेर 6:30 वाजता आरती आणि कीर्तन आणि 5:45 वाजता मुंबईचे अनंत कृष्णदास गोस्वामी महाराज हेंचे कडच्यान कृष्ण कथा जातली. रात्रीन 9:15 वाजता सगळे भक्तगणाक अन्नदान आसा. ऑगस्ट 19 तारखेक श्रीकृष्ण जन्माष्टमी निमित्तान सकाळी 5 ते 8 पर्यंत मंगळ आरती, तुळशी आरती, जप, दर्शन आरती आणि गुरुपूजा जातली. तशेंच ऑगस्ट 16 तारखेच्यान 5 दिवस अलग धार्मिक कार्यक्रम जातले अशें तेमी सांगले. इस्कॉन प्रमुख महेश हरिकांत, इताई पद्मदास, गोविंद दत्तदास ह्या वेळाचेर हजर आशिल्ले. विशेष करून 2-3 हजार लोक येतात, प्रसाद घेतात आणि अनेक लोक येऊन दर्शन बी घेऊन वतात. आणि आम्ही सगळे कारवारचे लोकांना आमंत्रण करतात की ह्या कार्यक्रमात येऊन त्याचे पूर्ण लाभ घेऊ. हरे कृष्ण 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 हरे हरे राम राम राम. नरसिंह मार्केट कारवारात आशिल्ले आध्यात्मिक, धार्मिक, पूजा सामग्रीचे आणि सांप्रदायिक शैलीत घरात तयार केलेले शुद्ध आणि रुचिकर खाण्याचे दुकान. आमचे कडेन सगळे नमुन्याचे पूजा, होम, हवन, लग्न, मुंज, गृहप्रवेश असे सगळे शुभ कार्याक जाय आशिल्ले सामग्री मेळटात. 87 वर्सांच्यान ग्राहकालो विश्वास आशिल्ले तुमगेले नरसिंह मार्केट. भारत देशात तुमकां खंय जाय आशिल्ले कडेन वस्तू घराघराक पावयता. तुमगेले गरजेचे वस्तू खातीर एक पटी भेट दिया. नरसिंह मार्केट, कॅनरा बँका सकल, रायकर मॅनर, कैकिणी रोड, कारवार. खूप जास्त शुगर लेवल अशा लोकां खातीर चंद्रगिरी नेचरक्यूर कंपनीच्या शुगर कंट्रोल ज्युसाबरोबर चंद्रगिरी नेचरक्यूर कंपनीचे शुगर नील कॅप्सूल कोणाचे पेशंट खूप वाढू लागलात त्यांच्यासाठी चंद्रगिरी नेचरक्यूर
घेऊन येते असा जॉईंट केअर ज्यूस आणि जॉईंट केअर कॅप्सूल. अधिक माहितीसाठी 8888029880 या नंबराचेर व्हॉट्सअप करा किंवा कॉल करा. अधिकृत विक्रेते गोविंद आयुर्वेदिक शॉप, मेन रोड, सदाशिवगड, कारवार. नवीन जातीची साय उदकाची कुल्ली यल्लापूर तालुक्याच्या रानात पत्तो लागली. वन विभागाचे कर्मचारी परशुराम भजंत्री, निसर्गतज्ञ गोपालकृष्ण हेगडे, समीर कुमार घाटी आणि तेजस ठाकरे पंगडान घाटियाना प्रभेदाची नवीन जातीची साय उदकाची कुल्ली पत्तो लायले. विज्ञानी लोकांच्या अध्ययनाप्रमाणे जगात आतापर्यंत 4000 जातीचे कुल्ली आसात असो अंदाज असा. भारत देशात 125 अलग अलग जातीचे कुल्ली वळखलात. घाटियाना प्रभेदात आतापर्यंत 13 अलग अलग जातीचे साय उदकाचे कुल्ली वळखलात. आता पत्ते लागील कुल्ली 14वी जातीची कुल्ली जावन आसा. घाटियाना प्रभेदाची कुल्ली अलग अलग रंगाची उरता. आता पत्ते लागील कुल्ली 2 रंगाची आसा. तेजेने ह्या कुल्लेक द्विवर्ण असे नामकरण केला. हे कुल्ली ल्हान ल्हान कीड आणि शेळो खावन जिवंत उरतात असे वन अधिकारीन सांगला. वाहनाचेर बेकायदेशीर मेरवाली शिंगो व्हरतना कुमटा तालुक्याच्या कतगाल वन विभागाच्या अधिकारीन धाड घालन 2 व्यक्तीक ताब्यात घेवन प्रकरण दाखल केले. शिर्शी कस्तुरबा नगराचे 42 वर्स वयाचे मोहम्मद अस्लाम बाबाजान आणि 68 वर्स वयाचे अंथोन नोरोना हेमका मेरवा शिंगा व्हरच्या प्रकरणा संबंध ताब्यात घेयला. 2 मेरवाली 4 शिंगा घेवन शिर्शीच्यान कुमटा वयतीत आशिल्ले वाहना बद्दल नक्की बातमी मेळिल्ल्यान धाड घायले वन विभागाच्या अधिकारीन मेरवाली 4 शिंगा आणि जंगली लाकडाची फळी तसेच 8 क्विंटल केळी गडाय वशात घेयले. आयज इतलोच न्यूज. मुखार न्यूजा खातीर पळयते रावा कारवार न्यूज कोंकणी. देव बरें करूं. कारवार न्यूजा खातीर सबस्क्रायब करा आणि डेली न्यूजा खातीर बेल आयकॉन प्रेस करा.